दोन धाकटुले हात जोगासनेन धरून मुखार व्हरूंक, एक नेणटुलो जीव सांबाळून पेटून व्हड करूंक. हर एक भुरगें ह्या संवसारांत बेसांव जशें सर्गीचें, गवाय ताच्या अपरिमीत सकत आनी मोगाचें. देव बरो दीस दिवं. हर एक भुरगें ह्या संवसारांत एक नवाल, एक अजाप, देवाच्या अपरिमीत सकत आनी मोगाची गवाय. आनी आज आमी हांगासर कच्चूर रायरतोटा करवाला गेल्या ह्या नवालाक, ह्या बेसांवाक संभ्रमूंक आनी ह्या मारिफात देवाक गौरव दिवंक आनी ह्या कुटुंबांतय ताणें दवरल्या विश्वासा खातीर ताका महिमा दिवंक हांगा जमल्या. गौरव जॉन कारवाल्लोन आपल्या जिणयेच्या पयल्या धाकड्यांतच ताच्या जिणये पैणाची झळक आमकां दिल्या. भोव ल्हान प्रायेरतावन एका फाटल्यान एक आपणाक वळख जावन येवच्या संवसारी घडणुकेक एक अजापी दिश्टीन पळोवन ह्या नव्या संगतींक पटलून धरच्या ताच्या सैमान आम्हा सर्वांक ताणें विजमीत केला. ताका कळून येवची हर एक नवी संगत ताका विजमीत करता आनी पुरतो तांतू तो आपणाकच बुडोवन घेता. भोव ल्हान प्रायेर कोंकण कोगुळ ल्हान प्रायेर ताका कोंकणी संगीताची आवड जाल्ली. तांतल्या तांतू कोंकण कोगुळ विल्फी रेबिंबसाची पदां. कांय 4 वर्सांचो तो आसतना विल्फियाबाची 100 प्रास चडीत पदां ताका तोंडपाट येतालीं. फकत उतरां मात न्ही, त्या पदांचें संगीत पुराय वाजंत्रां समेत. येदोसो आसतना ताची क्रिकेटांत आसक्त. तो इतलो क्रिकेटांत व्यस्त जावन आसतलो. एक दीस क्रिकेट पळोवन आसतना महिमान येवन चॅनल चेंज केलें म्हणून तांचे टीव्हीचो फोन घाल्लो मनीस तो. खंयच्या टिमांत कोण खेळटात, कोणाचें प्रदर्शन कशें सर ताका कळीत आसता. ताचे डेलिव्हरीज तुमी पळयचे. मागीर मॅचा उपरांत खेळगड्यांच्या संदर्शनाचें ताणें करची मिमिक्री तुमी कितल्या जाणांनी पळयला म्हाका खबर ना. एक फावटी इस्कॉलाक वचूंक सुरू केले उपरांत आनीकी चडीत संगत्यो जाणा जातना ती ताची विजमीतकाय उणें जायनासता इंग्लीश, हिंदी आनी कन्नडा भासो ताणें जिखून धरली रीत. बरोवन दवरले विल्फियाबाच्या सीडीच्या पदांची वळेरी. ताणें तयार केल्लीं कांय मुखल्या 25 वर्सांची कॅलेंडरां, 1 गी 2. ह्या वेळाचो माप दवरच्या कॅलेंडर मंडावळेची वळख जाल्ल्या गौरवान बारकूर सिमित्रेंतल्या आसल्या चडताव फोंडा वयले कुर्सांची सर्वे केल्या. तांतल्या तांतू तांच्या कुटुंबाची येदोळ कोण सरल्यांत सरतना तांची प्राय कितली ही पुरा माहिती एकठांय करन कांय 2 वर्सां पयलेंच कुटुंबांतलीं आनी कोण आनी कितलीं वर्सां जियेतात, तांकां कितलीं वर्सां उरल्यांत म्हूण ताची पट्टी येदोळच तयार जाल्या. तो वयलाचार नेणा. एक दीस तांच्या कुटाम आयतारा बारकोर मीस जाताच उडपी तांच्या घरा वेचार आसलीं. वेताना पांडेश्वर मार्गान ऑल्वीन आनी सुजातागेर भेट दिवन वयचें म्हूण तेण्यांतल्यान गेलीं. सादारण 11 साडे 11 वरार थंय तावन पाटी वता म्हूण भायर सरल्यार ह्या ऑल्वीन आनी सुजातान आतां खंय वयचें, दनपार जालो, जेवन वसा म्हणलें. ऑल्वीनान गौरवाकी सांगलें. इल्ल्या वेळांनी परत्यान आमी वेता म्हूण भायर सरल्यार गौरव गट्टे कदेलार बसला. तुमी जाय तर वसा, म्हाका ऑल्वीन अंकलान जेवन वचोंक सांगलां, हांव जेवनूच वेता म्हूण. दनपारां तांकां खंय वचोंक आसलें म्हण सुजातान आनी ऑल्वीनान रांदून येतलें. तांणी वयलाचाराक सांगलें म्हूण तांकां गोत्ता आसा देखून ती काका भिकी. आनी तांणी अशेंच सांगलां म्हूण प्रवीणाक आनी सुषमाकी गोत्ता आसल्यान तांकां गौरवाक थंय तावन पाटी आपन वरयचें जाल्यार पुरो जालें. गौरवान ताच्या संगीताच्या साधनांत उडपी DSC मटार इनामां आपणायल्यांत. मात न्ही, फाटल्या दिसांनी मंगळुरान जाल्ल्या भुरग्यांच्या मिनी विल्फी नायटांत सर्वां प्रास तो ल्हान जाल्यारय ताचें गायन सर्वांक मेसवालां. आतां तो आपल्या शिकपा संगी क्रिकेटांत, शास्त्रीय गायनांत आनी कीबोर्ड वाजोवच्यात तरबेती जोडून आसा. गौरव जॉन कारवाल्लो
जिणीभर शिकपाचो स्पिरिटच मनीस जाल्लो, पाशांवान आमच्या तालंताचो अभ्यास केलो तर दोंगरांकच हुमटून सोडयेत म्हूण आमकां दाखोवन दिल्लो. हर एका अजापी भुरग्यां फाटल्यान तांच्या सपनाची बळवंत बुन्याद जावन एक कुटुंबाचो मोग आसता. बारकोरचे नावाडदीक गावपी जोडें सुषमा आनी प्रवीण कारवाल्लो. तीं दोगांय तालंतवंत. तांचीच स्वताची साधनां आसून विल्पिरे बिंबस कुटुंबाचे व्हिडिओ फिल्म मोग म्हळ्यार हातूंत गायलेली तांची वडविकाय. दी एक्सप्रेशन पंगडाची अव्वल कलाकारां जावन तांणी गायलेली दोडती पदां यूट्यूबार लाखांनी लोकांनी पळयल्यांत. तांणी दोगांयनी गौरवाच्या तालंताक सैराण आनी जाणवायेन उदाक ओतलां. जैता फाटीं विपरीत सरायेन धांवन आसच्या आयच्या संवसारांत ह्या कुटुंबान तालंताचो पोस करूंक, वाट दाखोवंक आनी शर्तांवीण मोग दिवचे पासत इल्लें स्लो डावन करची विंचवण केल्या. संगीत आनी हास्याचें तांचें घर, संतोष आनी उर्बा पाळांक मेळ्ळ्यार तालंतां कशीं फुलोवन येतात म्हणच्याक एक तस्तामेंत. गौरवाक वागोवच्यांत तुमी प्रत्येक तरान सुषमान कितें सोर भोगलां तें आमी जाणाव. टू बोथ ऑफ यू, Praveen and Sushma, we offer our deepest thanks from the very core of our hearts. Thank you for every sacrifice you have made, for all wisdom you have shared, and for finding that perfect balance between nurturing excellence and preserving the simple joys of childhood. You have shown your children that while reaching for stars matters, true happiness lives in the everyday moments. महिमा आणि विश्वास गौरवाच्या मोगाचे बाय आणि बाबा. महिमान एरिक सोन्साच्या व्हिडिओ पदांनी गायलां. संगीत सर्त्यांनी इनामां आपणायल्यांत. भरतनाट्यांत तरबेती जोडून आसच्या ताणें आज स्टेट लेवल एग्जाम डीजे आसली. विश्वासान संगीत आनी काणयो बरोवच्या सर्त्यांनी नांव वेलां. दोगांय शिकपांत हुशार. इगर्जेंत, इस्कॉलांत आनी कॉलेजींत मुखेलपण घेवन आसात. विश्वास अँड महिमा, युअर स्टेडफॉर्ड सपोर्ट means more than words can express. In a world where siblings often vie for attention, you have chosen instead to celebrate each other. The pride that lights your eyes when Gaurav succeeds, the shared laughter that fills your home. This is family love in its purest form, unconditional, generous, and true. गौरव, आज हांगासर आमी तुजी साधना संभ्रमतना हांगासर जमल्या सरू तुज्या मोगाच्या तर्फेन तुका बरें मागोवंक म्हाका व्हरतो संतोष. तुज्या जिणेंतली ही तालंतां दयाळ मोग मैपासांनी मिसळूंक, तुज्या ह्या बेसांवांनी खालत्या काळजाची व्हडपणां तुजे थंय आम्हा सर्वांक परजळूं. आनी आम्हा सर्वांक गौरवाचें हें पयण आमकां सर्वांक सवाल करचो एक आरसो. आमी कशें हर एका भुरग्याच्या तांकीचो पोस करता, तांकां कशीं भुरगींच जावन व्हड करता. आज आमी वाडत्या भुरग्यांक आपल्या प्रायेचें नेणटेपण होगडाय नासता आपल्या तालंताक वाडोवचो अवकाश करून दितले म्हणलो निर्धार घेवया. पंतां प्रास दयाळाय, इनामां प्रास उत्सुकताय, तांकी प्रास गूण आमची विंचवण जावं दी. आमच्या भुरग्यांचें नेणटुलें नेणटेपण सांबाळया, तांच्या सवाला भरीत जिनोसांचो पोस करया आनी नाजूकायेन फकत जैतेवंत व्यक्ती मात न्हय, बगार बरे मोवाळ काळजाचे मोवाळ मनीस जावचे तेवशी तांकां वाट दाखोवया. So today let us toast to Gaurav. May your life always be filled with music of happiness and meaning. May your songs touch hearts, your kindness never fade, and your story keep showing us how beautiful it is when great talent meets a good heart. To the Carvalho family, our heartfelt gratitude for sharing Gaurav, the child prodigy, with the world. तुमच्या घरांत उबाळ वेंगो
खुशाली उगडास आनी तुमी सांगाता पळोवच्या सपनाचो पडसाद सदांय आसूं. तुमी हेरांतय वांटून घेवची सकत केन्नाय तुमच्या घरांत एकामेकांतय तुमकां दिसूं. हांगासर आसच्या सर भुरग्यांक तुमची सामर्थी वळखून घेवन तुमच्या हर एकल्याच्या एकीनपणाक मानचो मोवाळ संवसार तुमकां मेळूं. तुमच्या पुरत्या तांकीक भद्रतेची पाळां फुटून तुमीन जावन उंच उबार उडचे पाकाटे तुमकां फुलों. चियर्स टू गौरव. देव बरें करूं. बाबा गौरवाक बरें मागिल्ल्या किशू तुका देव बरें करूं.